ट्रायबलांचे विशय आसा पळय आनी तो सद्या ददास लावपा खातीर सद्या डेडिकेटेड एफर्ट्स सुरू जाल्ले आसा आनी तुमी सभापती आसतना तुमी तातूंत म्हाका दिसता गायडन्स करताले. सो वूड यू लायक टू टेक ट्रायबल अफेअर्स मिनिस्ट्री एज युअर पोर्टफोलियो? नाही, स्वाभाविकपणे आता मुख्यमंत्र्याचो निर्णय न्ही तो. आता आज स्वेरिंग जातलें आनी फाल्यां पर्यंत तांणी पोर्टफोलियो खंयचे आसा दितले. कारण ट्रायबल हो विशय म्हजो म्हणजे आयुश्याचो एक भाग आसा. कारण हांव ते जगला हें सगळें तांणी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा न्ही पूर्ण सेटअप करपाचें दृश्टीकोनांतल्यान जेन्ना ते मनोहरभाई मुख्यमंत्री आशिल्ले त्या वेळाचेर हांवेंच केल्लें आसा. आनी त्यामुळे ज्यो स्किमी आसा त्यो डिझायन आमीच केल्ल्यो. त्यामुळे आज सुद्दां जे उरिल्ले विशय आसा न्ही ते विशय आमी पाठपुरावो हांवूय करता. काल सुद्दां जे आसा न्ही आमी म्हाका राष्ट्रपतीन आफोन येयल्लो म्हणजे देशभरांतले जे ट्रायबल लिडरांक आफोन येयल्लो आनी त्यामुळे शेड्यूल एरिया हो जावचो आनी त्याच प्रमाणांतल्यान ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले ट्रायबल प्रेजिडेंट आशिल्ली आनी हो ताणें मानून घेतलो आसा. म्हणजे तो हाजो परस्यू करत आसा. आनी तुमी पळयलें आसतलें पयलीं रिजर्वेशन संदर्भात विशय आसा न्ही लोकसभेक आयलें राज्यसभेक आयलें आनी लॉर्ड गवर्नर सुद्दां जो आसा न्ही ताका रोखडीच ताणें नोटिफायड केलें. हे सगळे गजाल पयले आसा. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गजाल लक्षांत घेता की सरकार पक्ष आनी आमी जे काय विशय ट्रायबलाचे विशय हायर ऑथॉरिटीन दवरले आसा ते मानून घेतले जाता. तुम्ही पळयतात GNH.